म्हजी दया कर सायबा, दिसभर तुका उलो मारता. तूं दुलोब आनी कोणवाडाव, तुका उलो मारतल्या थंय तूं माये मोगान बोल्लोलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मोगाड बावा भयणीनो, देवाक आमी आर्गां दिवया. आनीक एक नवो दीस देवान आमकां फावो केला देखून देवाचे उपकार आठोवया. आनीक एक सुमान बरे भाशेन सरोन गेलो आनी आनीक एक म्हयनोय सरोन वेता. आगोस्टाच्या म्हयन्याचो आज जेन्ना आमी निमाणो आयतारूय पाळटाव, आख्ख्या म्हयन्या पासतूय देवाक दिन वासूया. आनी येता तो सप्टेंबराचो म्हयनो आमकां सगल्यांक बरो मेळचो म्हूण मागुया. आमी आज तावन सायबीण मांयचे पोरबेक तयारी सुरू करता. नोवेनाचो पयलो दीस, सायबीण मांयचे जल्माचो दीस आमी आनीक उपरांत 8 दिसांनी 9 दिसांनी समोर उमथल्या. सायबीण मांयचे मजतीन देवान आमचेर सगल्यांचेर आपलो उपोट आशिर्वाद घालचो म्हूण आमी मागुया. आईचें पयलें नोवेन भेटयतात आनी तांचेच पासत आमी आईची मिसाची भेटूय भेटयता. तें म्हणल्यार आमच्या कोरगांवच्या सॅक्टर 8 हाचे पासत. हे सॅक्टर 8 ह्यो 3 समुदायो आसा, जोमे आसा, तांचेय पासत आमी केरीत भाशेन मागता. भाग्यवंत इजाबेल जोमो, भाग्यवंत मारिया जोमो आनी भाग्यवंत साबस्त्यांव जोमो देवसू. ह्या तिनूय जोम्यांनी आसलेल्या आमच्या भावा भयणांचेर, तांचे फॅमिलींचेर देवान आपलो उपोट आशिर्वाद घालचो म्हूण तांचे पासत ह्या मिसांत आमी केरीत भाशेन मागुया. आनी पवित्र मिसाचे भेटेन आमी फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच आंकवार मारेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमयांक काकलूत कर, क्रिस्ताक काकलूत कर, सोमयांक काकलूत कर. मोहिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमयान जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमयान देवा देवाची शेळे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्याची सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाड बापा, सर्व संपूर्ण देणी तुजे थावन उपसोतात. आमचीं काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भोक्ती चडोय. अशें आमकां तूं दिताय तीं सगलीं बरीं देणी पोसून वाडोय. तीं जतनायेन राख आनी मोहिपासान बाळगून दवर. आमच्या सोमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासूड चलयता सासणांच्या सासनांक. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. तुवें म्हाका बुलयलोय सर्वेस्परा आनी हांव तुका भुल्लों. तूं म्हजेवून गोठ देखून तुवें म्हजेर जैत व्हेलें. हांव दिसभर केण्यांचो माल जालां. सगलीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. हांव उलयतां तितलेय फावटी हांवें बोबाट मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय, जबरदस्ती आनी निसणटोन.
म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हणल्यार सगलोच दीस अपमान आनी केडणी. हांव म्हणो हांव ताचो उगडास करचो ना, ताच्या नांवान हांव आनीक उलोवचो ना. पूण म्हज्या काळजांत जळटो उजो पेटलासो दिसता. म्हज्या आडांनी तो रिगलोलो आसा. ताका दोमावन म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. आमचो जाबाब जातलो, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. म्हणुया, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका अंतरेकता, पवित्र जाग्यार तुज्या. मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन, काळीज म्हजें आशेता. जाबाब, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुका दिनवासतां, आत जोडटां तुज्या नांवांक. जाबाब, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलोले परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगडटले, तुजें किर्तन गायतले. आड पडलो जाल्यार बाजीर तुजो उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दोल्लां दिसता. जाबाब, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आसकारी. तुज्या पाकाट्यांचे सावडेंत कुशालकायेन मुरगडटा. हो पडे म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच म्हाका दयेन सांबाळ. जाबाब, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवान केल्ले काकलुतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागतां तें हें. पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेच तुका समर्पण करात. गिन्यान आसलोल्यांक पुटोवता ती भेटोवणी हीच. ह्या संवसाराची चाली प्रमाणे तुमी चलूं नाकात, पूण तुमचें मन नवें जालां तशें तुमच्या जिविताची चालूय बदलून दी. तेन्ना देवाची खुशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें सुपूर्ण तें तुमी जाणो जातल्यात. देवाचें उतर हें. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. व्हडतो बाप जेजूचो, मोहिमेवंत देव आमचो, तुमची मोत उजवाडाव. तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवासो उगडापो तुमकां जावं. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं, तुमचे सवें आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तेन्ना तावन जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुसल्याक वेतलो. जाणट्यांच्या पुरोम याज्ञिकांच्या आनी शास्त्रांच्या हातांतलें जायतें सोंसतलो. मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक पुनर्जीवन करतलो. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निशेध मारूंक लागलो. केन्नाच ना सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें न्हय. पूण ताणें वडोन पेद्रूक सांगलें, चल सोयताना
पाटी सरून वच. म्हजे वाटेर आडकोडीचो फातर तूं, कित्याक तुजीं येवजणां देवाची न्हय पूण मनशांची. तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसात जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तर सगळो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक जायत? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या करण्या प्रमाणे इनाम दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमचो इगर्जेचो बुलेटीन ही देख म्हणलेलो ह्या गेले फावटीक आमी छापून हाडलेलो, ताचेर अशी एक वड आमकां वाचूंक मेळटा. हांव वाचून ती तुमकां दाखयता. इवन दो this pandemic seems to be a big worrying problem, still let us renew our faith in our almighty, omniscient, omnipotent, omnipresent Lord and God, who is much and much bigger than anything prevailing in this world. दुसऱ्या उतरांनी, ह्या संवसारांत कितेंय आसूं, सगल्याहून व्हडतो, सगल्याहून व्हडलें आनी सगल्याकूच आजीर आसलेलें तें म्हणल्यार देवाचें आसणें आनी तोच जावन आसा सर पदवीदार देव. आमच्यो कसल्योय येवजण्यो जावं, आमचें कसलेंय धोरण जावं, आमचीं केद्दीं व्हडलीं सपनां आसूं, देवाचे हुकुमा विरेत कितेंच घडना म्हूण ही वड आमकां दुबावबीण उगडास करतली. आनी देखूनच आमच्या जिवितान आमी जें कितें देवाक जाय तितलेंच करूंक जाय. जें कितें देवाची येवजण आसा तीच देवाची येवजण फुडें व्हरता आनी तीच येवजण मुखार वेता म्हूण आमकां आयचो सेवा धर्म उगडास करता. हेच बाबतीन आमकां आयचीं तिनूय वाचपां हाचेर जायतो उजवाड घालता. आयचें पयलें वाचप जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकां वेदलें. ह्या वाचपान जेरेमियास आपल्या जिविता विशीं असो उद्गारता आनी अशी आपल्या जिविताची कथा सांगता ती आमी आयकल्ली आसा. जेन्ना देवान जेरेमियासाक विचून काडलो आनी देवाचो वावर करूंक ताका आगोडाय जायत्यो मुखार आयल्यो, तेन्ना जेरेमियास म्हणटा हांवें बेश्टेंच घेतलें. देवाचें उतराक हांवें बेश्टो चोय म्हणलो. म्हजे लागीं हो वावर मुखार व्हरूंक जायना. आनी तो म्हणटा म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हणल्यार सगलोच दीस अपमान आनी केडण्यो. ताज्यान सोंसूंक नजो जावन तो अशेंय उलयता, हांव ताचो उगडास करचो ना, ताच्या नांवान हांव आनीक उलोवचो ना. देवान दिल्लो संदेश, देवान म्हाका विचून काडल्या ती जबाबदारी हांव आनीक करचो ना, म्हजे लागीं जायना, सायबा तें म्हजे लागीं घडचें ना. पूण म्हज्या काळजांत जळटो उजो पेटला सो दिसता. म्हज्या आडांनी तो रिगलोलो आसा. ताका दोमावन दोमावन म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडचें ना, तें घडलें ना. म्हणटकूच सर्वेस्परा देवाचो संदेश पाडचे खातीर आनी तो मुखार व्हरपाक आगोडाय लागता तेन्ना हो जेरेमियास प्रवादी तें सोडून वचोंक जाय ते प्रयत्न केले पूण घडलो ना. कित्याक घडलें ना? कित्याक देवाची येवजण हो वावर जेरेमियासानूच करूंक जाय. आनी उपरांत हें सगलें ओडकून घेवन जेरेमियास म्हणटा ना, म्हजे लागीं जायना, म्हाका ती सोकूत ना. म्हणटकूच देवाक कितें जाय म्हज्या जिवितांत तितलेंच घडचें आनी तितलेंच घडलें. ही सगळी खबर आमी आयच्या पयल्या वाचपान बरे भाशेन आयकल्ली. आयचें दुसऱ्या वाचपाचो बरयणार जावन आसा भाग्यवान पावलू. भाग्यवान पावलूची येवजण वेगळीच आसली.
जी बागेवन पावलूची येवजण आसली ती देवाची येवजण आसूंक ना, आनी देवाची येवजण पावलूक आसली ती पावलू सोबे आसली आसूंक ना. म्हणटकूच देवाची येवजण पावलूच्या जिवितानूय साकार जाता ती आमी पळयता. बागेवन पावलूची दिशा दुसरीच, क्रिस्तांवांक घोडे पिडापीड दिवची, जेजूचो संदेशकार म्हूण गमलो म्हणटकूच ताका मारफार करचो, ही ताची येवजण आसली आनी हे येवजणेन तो मुखार वेतालो. सूर शेवटी देव ताका एका एक्सिडेंटांतल्यान घोड्यारतान पडलो तेन्ना ताका ताची सोदीक वेता आनी ह्या पावलूक सोदून काडून जेजू म्हणटा आतां तावन तूं म्हजो सेवक जातलो, आतां तावन तूं म्हजो व्हडलो संदेशकार जातलो. आनी ते देवळार थावन देव पावलूचीं पावलां सगळींच बदलता आनी ताका एक व्हडलो संदेशकार करता आनी पोबी सोबेचो ओकोण ताका खांबो करता. आनी हेंच ओळखून घेवन बागेवन पावलू आमी रोमकारांनी कसलें जिवीत जियोवचें पळय तें आमकां ह्या दुसऱ्या वाचपांत उगडास करता. म्हणटकूच आपल्या विशीं देवान बरयल्लें सगलें बरे भाशेन पाळलें देखून आज आपुणूय पोवी सोबेचो ओकोण खांबो जालो, आपल्या जिवितान सगलें बरेंपण मेळ्ळें. तेंच आमकांय देवाची खुशी पाडून आमची कुशीक धरून देवाची खुशी पाडून आमी देवाची खुशेक तयार जावचें म्हूण बागेवन पावल उगडास करतालो. आमी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आयकल्लें आसा. आयचें शुभ वर्तमान मनशाची चिंतना ती देवाची चिंतना न्हय आनी देवाची चिंतना ती मनशाची चिंतना न्हय. जेन्ना जेजू आपल्या कोश्टां विशीं आपल्या शिसां लागीं उलयलो तेन्ना पेद्रूकूय दिसलें ना, अशें केन्नाच जावचें ना. देव जावन तूं सोंसतलोय सायबा, ना, हें तुका केन्नाच घडचें ना, तुका केन्नाच सोंसूंक पडचें ना. आनी ते वेळार जेजू ह्या पेद्रूक कारेक करता आनी म्हणटा तुजी चिंतना सद्याक आसा पळय ती देवाची चिंतना न्हय, ती जावन आसा सैतानाची चिंतना. आनी देखून सैताना कुशीक सोर. देव बरयता पळय ती काणी वेगळीच. म्हणटकूच देवा बापान म्हजे सवें बरयल्ली काणी म्हणल्यार अशी, हांवें सोंसूंक जाय, हांवें देवाची कुशीच करूंक जाय आनी देवाची कुशीच करूंक हांव मनीस कसो संवसारांत आयिल्लो आसा. म्हणटकूच आपल्या शिसांकूय जेजू तयार करता आपली कुशीक धरून, मनशाची कुशीक धरून देवाची खुशी करूंक. आनी उपरांत आमी तांच्या जिविताची खबर जाणा ते भाशेन खरेंच पेद्रू आपली खुशी न्हय पूण उपरांत जेजूची देवाची खुशी करता आनी देवाची कुशीकूच लागून ताका मरणूय फावो जाता. म्हणटकूच माडतीर तो मरता. बाबा भणीनो, आमी सायबीण मांयची नोवेनां आज सावन सुरू करता तेन्ना सायबीण मांयच्या जिवितान आमी तेंच पळयता. शी वॉज अ यंग गर्ल. तें भुरगें एक चेडूं तरणाटी चेडूं कशें आसलें. ताका जाय तो फुडार आसलो, बरो फुडार आसलो घोडे, जायतीं बरीं सपनां आसलीं घोडे, तिची ड्रिम्स घोडे एक भाशेची आसली घोडे. पूण जेन्ना देव तिका उलो मारता, मारियाय तशेंच करता, आपली कुशीक दवरता, आपलो फुडार आसलो पळय तो सगलो कुशीक दवरता आनी आपलो आख्खो फुडार आनी आपलें आख्खें जिवीत देवाच्या हातान सोडटा. आनी तिणें आपली कुशीक दवरली, आपलो फुडार कुशीक दवरून आपलो आख्खो फुडार देवाच्या हातान घाल्लो देखून ती देवाची माय जावंक पावता. केद्दे व्हडलें बाग तिका अणभवूंक फावो जाता. आनी गेल्ले ह्या म्हयन्यानूच आमी तिची जायती परब केल्या, राणीपणाची परब केल्या. सगलें घडलें कित्याक तेणें आपली कुशीक धरून देवाचे कुशेक पाळो दिल्लो आसा. आनी आमी जायते फावटी घोडे म्हणटा गॉड रायट्स स्ट्रेट इवन ऑन क्रुकड लायन्स. आमच्या मनशाची जिविताची घोडे आडबार आंकड्यो लायण्यो आसल्यो पूण आमचें जिवीत देवान घोडे अर्देन घातलेलें आसा. आमच्या जिविताचो बूक देवान मात सारको घातलेलो आसा. जिविताच्यो लायण्यो घोडे आमच्यो आंकड्यो आसल्यो पूण आमच्या जिविताची काणी मात देवान उबी बरयल्ली आसा, नीट बरयल्ली आसा. देवाक आर्गां दिवया आनी आतां तावन परतून निचेव करुया, बावाड धरुया आनी आमची सगळी खुशी जावं आनी आमचें आख्खें जिवीत देवाच्या हातान मारये भाशेन घालूंक प्रयत्न करुया. सायबा, जें कितें जाता तें जावं, आमचें सगलें जिवीत तुज्या हातान घालता आनी तुका जाय ते भाशेन आमचें जिवीत चलय म्हूण हांवें मागता. हें जावं दी आमचें मागणें आमी आयचे मिसाचे भेटेन वांटो घेता आसतना. आनी एक फावट आमी आमचो बाबार्थ सोबे माजार परगट करुया. सोत मानतान देवाक, सोर पदवेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वींच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबीत सांबावलो, आंकवार मारेताय जल्मलो,
पोंच पिलाताखाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्साद सोडलो, तो मेलोन ताका निकिपलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयेंतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सगल्या भावार्थान आमचो भावार्थ आमी आतांच परतून सभे माजर उचाल्ला, तो जिवो केला. ह्याच भावार्थान मागलेलें खरेंच देव फावो करता म्हूण ओळखून घेवन हे वेळार आमच्यो गरजो मागणी ह्या भावार्थाच्या मागण्यांतल्यान देवा मुखार आमी दवरुया. पवित्र सभेच्या वडिलां पासत आपल्या शेळ्यांक भावार्थाचो आनी आत्मीक चोरो दिवंक, तांचो जीव सांबाळूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेच्या पुराय फायद्याक पडटा तसल्यो उणीत, भ्रश्टाचार, वेगळोचार, पेसपिडा, पयसावतल्यो सवलत्यो निर्माण करूंक तांकां देव कृपेचो उजवाड बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमी लोकिकांनी आमच्या कुटुंबी जिवितांत देवाच्या उतराच्या उजवाडान संवसारी वस्तूंच्यो फावो ते मोल आनी उपयोग करूंक आनी जिवीत सांबाळटा त्या देवीक जिविताक वेंग मारूंक आमकां पवित्र आत्म्याच्या बळ आनी स्फूर्ती देवा लागीं मागुया. मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी कोरोना व्हायरस हाचे खातीर संवसारांत जायची उचामोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेस्त आसा आनी अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोस्तावतल्यांक बेगीनूच पेकोवणी आनी मेळोल्यांक सासणाचें सूख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आयच्या नोवेनान आमी ह्या सॅक्टरा पासत सॅक्टर 8 आनी तातूंत सॅक्टर 8 आसलेले हे 3 जोम्यां पासतूय खेरीत भाशेन मागता हांव. भाग्यवंत इजाबेल जोमो, भाग्यवंत मारिया जोमो आनी भाग्यवंत साबोस्त्यांव जोमो देवसू, हे तिनूय जोम्यांनी आसलेल्या बाबा भयणांचेर, तांचे फामिलीचेर, जीं कोण दुयेंत आसा तांकां पेकोवन दिवची म्हूण, जीं कोण परदेसान आसा तांकां राखचें सांबाळचें म्हूण, जे कोणाचे बिझनस आसा तांणी बरे भाशेन तांच्या बिझनसाचेर आशिर्वाद आसचो म्हूण, आनी सगल्यांचेर भुरग्यां बाळांचेर तरणाट्यांचेरूय देवान आपलो आशिर्वाद घालचो म्हूण तांचे पासत खेरीत भाशेन मागुया. स्वर्गींच्या मोगाळ बापा, आमच्यो थोड्यो गरजो आमी तुज्या मुखार दवरल्यात. ह्या गरजांक तूं पाव आनी आमच्या जिवितान आमी आमची खोशी न्हय पूण सदांच तुजे खोशेक तयार जावंक आनी तुजी खोशी आमच्या जिवितान आमी पाडूंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी गोठाय फावो करून मागता हांव. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला, तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाग वालें दिलान मनशाच्या वावरान केला, तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय. म्हज्या भावा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक
आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोत मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेसूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सुपूर्णायेन आमकां सगल्यांक फावो जावं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवीन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारून या. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारां आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय, जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पासकांच्या गुटा वरवीं ओजापांचें ओजाप ताणें केलें. पातकांतली आनी मोरणांतली आमकां सोडोवन हो व्हडतो मान आमकां जोडून दिलो. वेंचून काडलोली कुडी यादनिकी राजकूळ, पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काशा पोरजां आमी जावंक पावल्या. सर्व थाय आतां आमी तुजीं कर्तुत्वां परगट करता, कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां आपयलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरेन गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, सर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. सर्गीं तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवीन येता ताका सोय. सर्गीं तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाफाडताचो गूट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाल्ला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाल्ला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापाक आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माये सांगाती, भाग्यवान सुसेतीचो पोती, भाग्यवान धर्मदुता आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच चेसू वरवीं त्याच चेसू सांगाता त्याच चेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदनांनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकवलेलें प्रार्थोन सगलीं बरोबर धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव जीं पातकां बोगोस आनी आमकां टायनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाच्यान उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतलीं सुटोय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनांच्या सासनांक. सोमयान जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सचियेतान रासूर चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या जेसूच्या जेवणाक आमकां आपल्यान सगळें सुवादी. सोम्यान म्हजे भितर तुज्या वचनान म्हाका बऱ्याकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू. आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक सेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान सेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. तुजी भोक्ती करतल्यांक तुवें निर्मिल्लें, तुजें बरेंपण केद्दें व्हडलें सर्वेस्परा. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमचीं काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणींची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवीन. आमी आज जावन जेन्ना सायबीण मांयच्या नोवेनांनी भितर सरतां
सायबीण मांयच्या जिविताचे वयर आमी घडये ह्या दिसांनी थोडें थोडें वाचतल्या आयकतल्या नियाळ करतल्या सायबीण मांयची देख घेवंक प्रयत्न करुया आनी तिचे वरवीं देवाक लागीं रावंक वावुरया. हें फेस्त सोदीक करून नोवेना पर्यान भुरग्यांक जायती उमेद येताली. फुलां घेवन येवप, सायबीण मांयक घालप. ह्या वर्सा घडये तें जायना. घडटा जाल्यार घरा कडूनच करचें. सायबीण मांयक एक दिसा ह्या नोवेनाच्या दिसांनी एक फूल भुरग्यांच्या हातांतल्यान सगल्यांच्या हातांतल्यान पावोवचें आनी नोवेना आमच्या घरांतूच करचीं. म्हणटकूच आमकां खुशी आसली खरें म्हणल्यार ह्या नोवेनांक तरी तुमकां आपयतल्या आनी तुमकां सांगाताक घेवन मिसाची भेट करतल्या. पूण सिट्युएशन पॅन्डेमिका विशीं आजून पसून पर्यान सोकलां देवोंक ना देखून आमी जाता ते भाशेन ही नोवेना ही लायव्ह स्ट्रीम आमी करतल्या, रिकॉर्ड करून घालतल्या, जाता ते भाशेन करतल्या. पूण तुमचे बाबतीन हें सगलें तुमी घरान करचें म्हूण आमी मागता. सायबीण मांयन तुमचेर तुमच्या गोरब्याचेर आपलो उपूट आशिर्वाद घालचो म्हूण आमी मागता. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पुदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. संवसाराची तुगे राणी आमी तुजीं किरकोळ भुरगीं आमच्या गांवचे शारांतींनी आयगे कालती विणवणी सोर वायटांतली सोर विघ्नांतली निवार माये सुलोकिनी गांवांत आमच्या गोरगोरांनी कोर शांतीची आमची जिणी सोर वायटांतली सोर विघ्नांतली निवार माये सुलोकिनी गांवांत आमच्या गोरगोरांनी कोर शांतीची आमची जिणी.